दैविक काकुळतीच्या भक्तिकांक कापुचिन फ्राद भावांचो प्रणाम. दैविक काकुळत रितीर मंदिरांत हांव ही आमची शिकवण शुक्राराची आनी ह्या हप्त्यांत आमी नियाळसो विशय आजो आजी मलगाडी आमकां बेसांव आनी आमच्या जिवितांत लिसांव. सांपावलान तिमोथीक बरयल्लें दुसरें पत्र अध्याय 1 वळ 5 तावन 7 पर्यंत. तुजो यथार्थ भावार्थ सदांच म्हज्या दोळ्यां मुखार आसा. होच भावार्थ जसो तुजे आजे लुईजा थंय आनी तुजे आवय युनिसा थंय परजळतलो तसो तुजे थंय परजळटा म्हूण म्हाका खात्री आसा. ह्या पासत हांवें तुजे वयर हात दवरिल्ल्या वेळार देवान तुका दिल्ल्या देण्याचें खेंड जळाशें कर म्हणून हांव तुका उलो दितां. देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना, आमकां बळवंत मोगाळ आनी स्वनियंत्रीत करता तो आत्मो दिला. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळा बापा, तूं काकुळत आनी मोग. तुजे काकुळती वरवीं तूं आमचेर बिरमोत पावताय, आमचो मोग करताय, आमची पातकां बक्षिताय, आमकां गूण करताय, आमकां विघ्ना अनवारांतलें राखताय. हे घडये आमच्या कुटुंबांत आसच्या आनी आमचे पयलें गेल्ल्या आजो आजी आब व्हडली माय आमची मलगाडी हांचो उगडास काडन तुजो उपकार आमी बावडटां. आमच्या जिणयेंत आमच्या कुटुंबांत आमची वडिलां आमची मलगाडी आब व्हडली माय एक वर्तें देणें तांचे तावन आमकां हो भावार्थ मेळ्ळा आनी हो भावार्थ तुज्या पुताक सुम्या जेजू क्रिस्ताक सोडवंदार म्हणून फातयेवन जियोवचो. पवित्रात्म्याच्या बळान सदांच तुजी महिमा गावूंक आनी सुम्या जेजूचें नांव परगट करूंक, सुवार्ता परगट करूंक आनी तशेंच जियोंक आमकां जाय जाल्ली कृपा तूं आमचेर वत. हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. दैवीक काकुळतीच्या भक्तिकांनो, भावांनो आनी भयणींनो, आज आमी नियाळ करचो विशय आजो आजी आब व्हडली माय मलगाडी आमच्या जिवितांत बेसांव आनी लिसांव. 2017 ह्या वर्सा महाराष्ट्राच्या थाना जिल्ल्यांत फंगाणे गांवांत एक विशेश इस्काल आरंभ केलें. हें इस्काल प्रायवंत स्त्रियां खातीर देखून मराठींत आजीबायेची शाला म्हणून नांव दिलें. व्हडली मांय खातीर हें इस्काल मलगाड्यां खातीर, मलगाड्या स्त्रियां खातीर. हांगा इस्कालाक येवच्या व्हडली मांयची आजेची प्राय 60 तावन 90 वर्सां, 60 to 90 years. 90 वर्सांची व्हडली मांय ह्या आजीबाई शालेची विद्यार्थिनी अशें सांगता. म्हाका आतां 90 वर्सां. म्हज्या जिणयेंत इस्कालाचें मेटस हांव सोडूंक ना. इस्कालांत एक क्लासरूम म्हणलें हांवें पळोवंक नातलें. हांव ल्हान आसतना तशेंच तरणाटी आसतना दिसाचें एक पावटी एक उंडी जेवंक वोद्दाडलें आसा. तशेंच न्हय, त्या काळार चेडवां भुरग्यांक शिकप, शिक्षण एक स्वप्न मात्र आसलें. पूण आतां म्हाका खुशी जाता, संतोश जाता. हांव एक विद्यार्थिनी इस्कालांत बरोवंक
आनी वाचूंक शिकोवन आसा. हिचें नांव सीताबाई देशमुख. हिका एक नात आसा, 8 वर्सांचें नात. हें नात सीताबाई ताच्या व्हडली मांयक इस्कालाक आपोवन हाडूंक कुमक करता, होमवर्क करूंक कुमक करता. नातीक व्हडली मांयक कुमक करूंक संतोश आनी व्हडली मांयक नाती तावनी शिकोवंक आनी एक उल्हास. आनी एक व्हडली मांय आजी मलगडी स्त्री विद्यार्थिनी त्याच इस्कालाची अशें सांगता. आतां आमकां आमचें नांव बरोवंक येता. पयलें आमी हेबेट मात्र घालतले. हांव नांव बरोवन सायन घालतना एक संतोश जाता, धैर्य येता. शिकपी जावन संतोशान मरता म्हणटा. जुलय म्हयन्याच्या निमाण्या आयतारा हर एका वर्सा जागतीक आजो आजयेचो, आब व्हडली मांयचो आनी प्रायवंतचो दिवस जावन आचरण करूंक जाय म्हूण पापा सायबान फ्रांसिसान उलो दिला. आनी पयलो जागतीक आजो आजयेचो, आब व्हडली मांयचो, प्रायवंतचो मलगड्याचो दिवस फाटल्या हप्त्यांत आयतारा जुलय 25 आमी आचरसिलो. आब आनी व्हडली मांय, आजो आजी मलगाडी आमकां बेसांव आनी लिसांव. आमच्या घरांत, आमच्या कुटुंबांत आब व्हडली मांय आसल्यार खंडीत भुरगीं जावन आमी तांकां सवालां विचारता. आनी सदां कसलीं सवालां आमी विचारचीं. तीं ल्हान आसतना कसलें नेसाण तीं न्हेसतलीं. ल्हान आसतना या व्हड जातना तांचें खाण जेवण आतांचे परी आसलें गी. तांणी रांदचें विधान आनी कसलीं हातेरां तीं उपयोग करतलीं. रांदूंक जावंक पुरो, रांदोय कातरूंक जावंक पुरो, कसलीं हातेरां. तांचे टॉयस म्हणल्यार खेळोवंक कसली वस्तू ती उपयोग करतलीं. शेजारा तांच्या कोण आसलीं. तांकां एक फ्री टायम म्हणलो आसलो गे. कसलें मनोरंजन आसलें आतांचे परी. टीव्ही आसली गी तांकां. फेस्तां विशांत, उत्सवा विशांत, काजारा विशांत, वेगवेगळे संभ्रम आचरणा विशांत आमी सवाल केल्ले आसा. तांचीं पदां, तांचीं कांतारां आनी तांणी काणयो सांगची ती एक रीत, ती एक शैली. तांच्या वडिलां विशांती आमी विचारलां. पयशां विशांत, तुडवाच्या अडचण्या विशांती खंडीत आमी विचारलां. असलीं सवालां विचारतना मलगाडी तांची अनभोगाची बुती सोडयतात. तांच्या जिणे बुकांची पानां एका फाटल्यान आनी एक परतयतात. तांणी सांगची रीत, विवरसूंची रीत, तांचें जिवीत, तांची नीत, तांचे थंय आसली ती एक मीत खंयच्या संगतीकी जावन दी, तांचे थंय आसची ती सकत. तांणी खंयच्याय पिड्या वेळार सांगचें तें वोकात, तांणी दिल्लें वोकात, तांची जणवायाचीं उतरां आनी तांची मौल्यांचीं सुत्रां आमकां बेसांव आनी लिसांव. कसलीं लिसांवां आमी मलगड्यांत हांव शिकता. पयलें आमकां लाबुल्लें बेसांव आनी आमी शिकिल्लें लिसांव आमचोच भावार्थ. सांत पावलून तिमोथीक बरयल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वाचाप आमी सुरवेर आयकलें. अध्याय 1 वळ 5 तावन 7 पर्यंत. सांत पावल तिमोथीच्या आजये विशांत, व्हडली मांये विशांत उलयता.
लोइजा विशांत आमी वाचलें. लोइजा तिमोथीची व्हडली माय. आनी सांपावलो तिमोथीक सांगता, तुजो यथार्थ भावार्थ, तुजो तो खरो भावार्थ सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार आसा. होसो भावार्थ जसो तुजे आजे लोइजा थंय आनी तुजे आवय युनिसा थंय परजळटलो, तसो तुजे थंय परजळटा म्हूण म्हाका खात्री जाता. लोइजा थंय म्हळ्यार आजे थंय, आवय थंय, युनिसा थंय आसलो तसो भावार्थ तिमोथी थंय पळोवन सांपावलोक संतोश जाता. आनी होसो सांपावलो तिमोथीच्या आजे विशांत उलोवन जाल्या उपरांत, तिमोथी थंय आसलो तो भावार्थ पळयल्या उपरांत सांगता. दुसरें पत्र तिमोथीक बरयल्लें, अध्याय 3 वळ 14 आनी 15. पूण तूं तुका शिकयलेल्या आनी तुवें दृढपणी सतमनलेल्या संगतींनी विश्वासी राव. कोणातावन हें सगळें तूं शिकलाय तें तूं जाणाय. म्हळ्यार तुज्या भावार्थान सदांच तूं विश्वासी राव. कित्याक तुका कळीत आसा तूं कोणातावन तो भावार्थ घेतलाय आनी शिकलाय. तो भावार्थ तिमोथीक लाबुल्लो ताच्या आजये तावन आनी ताच्या आवय तावन, लोइजा आनी युनिसा तावन. आमकां लाबुल्लो भावार्थ आमच्या मालगाड्यां तावन, आमचे मागणे, आमी म्हणची तीं कांतारां, तांचे तावन आमी शिकल्या. आज आमकां बूक नासतना, एक ल्हान पेपर नासतना एक सगळें कांतार गायन करूंक जायना, खंडीत जायना. आमची मालगाडी आदलीं कांतारां वा पदां तोंडपाशीं म्हणटाना विस्मीत पावता. तांची उगडासाची ती सकत पळोवन आमी शर्मेता. लेवीशास्त्राचो ग्रंथ अध्याय 19 वळ 32, 19 वर्स 32. प्रायवंता मुखार उठोन उबी रावा आनी म्हातारे प्रायेक मान दिया. प्रायवंता मुखार उठोन उबी रावा आनी म्हातारे प्रायेक मान दिया. म्हळ्यार मालगाड्यांक, प्रायवंतांक गौरव दिया. दीनपणान तांकां मान करा. अशें तुमी सर्वेस्पराक भियोन चलचें. प्रायवंताक मान दितना आमी देवाक भियोन चलता. बेसांव मागची रिवाज आमची संस्कृती. मालगाड्यांचें बेसांव आमोरी तेर्स जाल्या उपरांत, पैण अरम करतना, इस्कालाक वेताना, कामाक वेताना, रजेर वेताना, रजेतावन पाटी येताना, एक कार्य अरम करतना आमी मालगाड्यांचें बेसांव मागता. पवित्र पुस्तकांत आजो आजयेचो प्रभाव नात्रांचेर पडुल्लीं घडितां साबार आसात. जाकोब एक आब जावन ताच्या पुता जुजेच्या भुरग्यांक एफ्राईम आनी मानासेक बेसांव दिता. नवोमी ओबेदाची व्हडली माय आनी हो ओबेद दाविदाचो आब. म्हळ्यार नवोमीचो प्रभाव ओबेदाचेर पडलो आनी ओबेदाचो प्रभाव दाविदाचेर पडलो. दुसरें लिसांव आमच्या मालगाड्यांतावन आमकां मेळचें तीं घट पाळां आनी आमची कुटुंबां चरित्रां. तुज्या आबान, या म्हज्या आबान, तुज्या व्हडली मायन, म्हज्या व्हडली मायन, ಎರಡನೇ ಮೂರನೇ ನಾಲ್ಕನೇ आनी ಐದನೇ पास या फेल जाल्यार एक तवळो, एक व्हड साधन. आबा, व्हडली माय, तूं कितलें शिकल्याय म्हूण विचारल्यार आमच्या काळार इस्काल नातलें, आमच्या काळार तशें नातलें म्हणून ती सांगून सोडतात. चडीत
शिकप तांकां ना. इस्कालाचें शिकप ना तरी तांची जणवाई, तांची बुदवंतकाई, तांचें दिनपण, तांचें धैर्य आमकां सर्वांक लिसांव. बरो रूख बरें फळ दिता. मातेव 7:17. हरेक बरो रूख बरें फळ दिता आनी पाड रूख पाड फळ दिता म्हणटा. आमची मलगाडी बरो रूख जावन बरीं फळां तांणी दिल्यांत आनी तींच फळां आमी कित्याक तीं पाळां जावन सदांच घट आसलीं. आमच्या आबा व्हडली मांयक, आजो आजयेक, तशेंच आतांच्या पिळगेच्या आब व्हडली मांयक कंपेर केल्यार, म्हळ्यार आमच्या आबाक आनी व्हडली मांयक आनी आतांच्या पिळगेच्या आबाक आनी व्हडली मांयक कंपेर केल्यार दीस रात फरक आसा म्हूण म्हाका भोगता. थोड्या भुरग्यांक आजो आनी आजये सांगाता जियोवचें भाग लाबलां तर साबारांक हें भाग मेळना जावंक पुरो. पुण्य पुस्तकांत अध्याय 17 वळ 6 आमी वाचतांव. नात्रां म्हाताऱ्यांचो मुकूट, म्हळ्यार व्हडली मांयचो आनी आबाचो मुकूट तांची नात्रां. एक ग्रँडपॅन ताच्या नातवाक नातयेक इस्कालाक आपोवन व्हरचें हाडचें आमी पळयलां. एका ग्रँडमान नातवाची या नातीक इस्कालाक रेडी करून टिफीन बॉक्सांत दुसरीं खाणां घालता आसतना व्हडली मांयच्या दोळ्यांत हांवेंय ह्या भुरग्या बरी शिकाजें आसलें, शिकप जड जाय आसली म्हणली एक आशा त्या दोळ्यांत आसता. पूण तिची थंय आसची ती आशा आमच्या दोळ्यांनी पळोवंक कितलो दाट ग्लास घाल्यारय आमची दिश्ट थंय वेचिना, आमकां पळोवंक जावचें ना. कुटुंबाची चरित्र आमकां आमच्या वडिलांतावन, आमच्या प्रायवंतांतावन, आब व्हडली मांयतावन आमकां लाभता. इस्कालांत समाजा या हिस्ट्री विशय आमकां आसा. मस्त इसवी, तारीख, गांव, राष्ट्रां, राय, झुजा विशयांत शिकोवंक आसता. हो सब्जेक्ट इल्लो बोरींग आनी हे झुजांचे तारीख, दीस, म्हयने, वर्स उगडास दवरूंक तितलें कश्ट, तितलें सलीस ना. आमकां मस्त कश्ट जाता. ह्या दिसांनी भारताची चरित्र बदलूंचें एक प्रयत्न चलोवन आसा. नीज गजाली लिपोवन फोट गजाली शिकोवचें प्रयत्न हें चरित्रेक आनी आमच्या जणवायेक एक मरेकार, जगती सारकी माहेत आमकां लाभची ना हाचे वरवीं. पूण आब व्हडली मांय तावन आमकां उण्यार उणें एक 100 वर्सांची आदली आमच्या कुटुंबाची चरित्र लाभता. कुटुंबाची चरित्र म्हणटना हो एक वैयक्तीक विशय देखून कुटुंबाच्या वंशावळी विशयांत समजोवंक आमकां उर्बा येता. तांची कश्टांची कथा, तांणी अनुभव केल्लो तो दुकोळ, आवड, पावस, ते जल्मल्लें वर्स, तो फिरगज विगार, तांकां याजकांचेर आनी सिस्टरांचेर आसचो तो अभिमान, तो गौरव, तांणी वाहन नासतना मैलां चलल्लें, वळ पंपाळे उतरून गेल्लीं घडितां विवरून सांगतना तांच्यो काणयो आमकां मस्त इंट्रस्टींग जातात. तींच आमची हिरोस म्हणून आमकां भोगता. कुटुंबाची काणी सांगतना आमच्या सैऱ्यांचें, बाप्पू मावशेचें, आकय मामाचें, माम मामयेचें
लिंक मेळटा. म्हळ्यार मलगड्यां वरवीं आब व्हडली मांय वरवीं आमचो कुटुंबाचो संबंद बलिश्ट जाता, तो घट जाता. तिसरें बेसांव, तिसरें लिसांव मलगड्यांतावन आमी शिकचें. ही मलगाडी सत्ती मनशां. सतान नितीन जियोंक आमकां ती प्रेरण. द्वितीनियम ग्रंथांत अध्याय 4 वोळ 9 chapter 4 verse 9 the book of Deuteronomy. पूण तूं सत्राय घे आनी जागृत राव. तुज्या दोळ्यांनी देखिल्ल्यो गजाली विसार नाका आनी तूं जियेत पर्यंत त्यो तुज्या काळजांतल्यो भायर पडोवंक सोडिनाका. त्यो तुज्या भुरग्यांक आनी तुज्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक शिकय. आजो आजयेक दिल्ली ही एक उतरां. जें कितें तूं शिकताय तुज्या भुरग्यांक आनी तुज्या भुरग्यांच्या भुरग्यांकय तूं शिकय. प्रत्येक जावन ती मौल्यां, तो भावार्थ, तो विश्वास, तांचें तें आसली ती जणवाय हर एक तुमच्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक तुमी दिया म्हणटा द्वितीनियम पुस्तक. जुआंवचें तिसरें पत्र हातूंत आनी हें पत्र जुआंवन गायूस नांवाच्या एका मानेस्ताक बरयल्लें. जुआंव हें एक पत्र एक मालगाडो जावन बरयता. देखून जुआंव अध्याय 1 वळी 1 तावन 4 ह्या तिसऱ्या पत्रांत अशें म्हणटा. हांव यथार्थपणी मोग करतां त्या म्हज्या मोगाच्या गायूसाक हांवें मलगड्यान बरोवचें पत्र. मलगडो जावन हांव गायूसाक हें पत्र बरयतां. मोगाच्या इश्टा, तुजी आत्मीक भलायकी बरी आसलेले परी तुजे कुडीची भलायकी बरी आसूं आनी हेर सर्व संगतींनी तुका बरेपण लाबो म्हणून म्हजें मागणें. तूं सात्वीकपणी जियेताय म्हूण हांगा आयलेल्या थोड्या भावांनी सांगिल्ल्या वेळार म्हाका जाल्लो संतोश इतलो आनी तितलो न्हय. निजायकी सताच्या वटेन सदांच तूं विश्वासी जावन समकलाय. म्हजीं भुरगीं सता प्रमाणे जियेतात म्हणली खबर आयकताना म्हाका जाता त्या संतोशा प्रास व्हरतो संतोश दुसरो ना. जें कितें जुआंव ह्या तिसऱ्या पत्रांत बरयता ताचें मोन, ताची आशा, ताची अपेक्षा, ताची स्वप्नां आमच्या घरांत आसच्या मलगड्यांचें आनी प्रायवंतांचें, आब व्हडली मांयचें आनी वडिलांचें. सतान जियेल्लीं तीं मनशां आमकां तांचें तें कपटपण पळोवंक मेळना. सत्ती वेगळीं फातीं येतात. कोणायकी डोंगी करून मोस करून जियोंक नात म्हणून तांचें नडतें पळयतना, तांचें वर्तन पळयतना, तांचीं उतरां आयकतना आमकां काळजांत आनी मनांत भोगता. हांकां संतोश जावचो, जिणेंत एका रितीची तृप्ती लाभची. तांच्या भुरग्यांनी तांचे बरी सता प्रमाणे जियेतना, न्याय निती प्रमाणे जियेतना. आब व्हडली मांयक तांच्या भुरग्यांची संवय, तांचें वर्तन बरें लागनातल्यार, म्हळ्यार तांच्या भुरग्यांचें वर्तन, तांचें नडतें एक बरें लागनातल्यार तीं तांच्या भुरग्यांक रागान उलयतात. तांकां राग येता, म्हजीं भुरगीं आमचे बरीं जियेनात देखून. तुमी तवळ तुमी तुमकां जाय जाल्ले बरी करा, तुमकां जाय जाल्ले बरी जियेया आनी हांव म्हजी वाट पळयतां. तुमी कोणेंच म्हजी खंत करची नाका, आमची खंत करची नाका म्हणटात. पूण तो सुराग तांकां तांच्या भुरग्यांच्या भुरग्यांच्या भुरग्यां कडेन म्हळ्यार नात्रां कडेन
आसना. भुरग्यांचो राग ती नत्रां वयर केन्नाय दाखयनात. ही नत्रां भोंवतणी आसतना तांणी व्हिडियो कॉल करून उलयतना, तांकां पळयतना तांकां लाभची दादोसकायेस विंगड. चवथें आमी कितेंच विबाडचें नाका. मुन्य पुस्तकांत अध्याय 13 वळ 22 बरो मनीस आपल्या भुरग्यांक दायज सोडून वेता. ऐका, बरो मनीस आपल्या भुरग्यांक दायज सोडून वेता. दायज आस्त, बदीक, प्रॉपर्टी, जागो, दुडू मात्र न्ही. आत्मीक भंडार, भावार्थ, विश्वास, सांगतात आनी शिकयलेलीं ती मौल्यां आनी ती आमी होगडावंक नजो. ती आमी विबाड करूंक नजो. तांचे तावन लाबुल्ली ती मौल्यां. सात्वीक जावंक पुरो, नैतीक जावंक पुरो, सामाजीक मौल्यां आमी केदींच आमच्या वडिलां तावन, प्रायवंतां तावन, आब व्हडली मांय तावन शिकल्लीं ती आमी पाड करूंक नजो. आमच्या सुमयातय आसले शिगूण आनी आमच्या वडिलांतय देखतां सुमयातय आसले ते शिगूण. जेजून पळयलें, जेजून वांटलें आनी जेजून एकठांय करूंक सांगलें. त्या 5,000 लोकांक जेवण दिल्ल्या त्या आजापांत ही गजाल आमी आयकता. जेजून पळयलें, जेजून वांटलें आनी जेजून कितेंच पाड करिनासतना एकठांय करूंक सांगलें. जेजून पळयलें. जेजून कशें पळयलें? जेजून बिरमोतीन पळयलें. लोकांचो कंत हुस्को ताका आसलो. असलो हुस्को आमी आमच्या मालगाड्यांतय देखता. मोगान बिरमोतीन तांणी आमकां पळयलां, आमकां पोशेलां, आमकां न्हणयलां, आमकां उस्क्यार खळयलां, आमकां लायलां. न्हिदच्या पयलें आमकां काणयो सांगल्यात, आमकां तांणी न्हिदायलां. तो तांचो हुस्को. सुमयान पळयलें मात्र न्ही, ताणें उंडें वांटलें बिरमोतीन. वांटचो मनोभाव, मत, काळीज आमच्या मालगाड्यांचो. आमच्या पैकी थोड्यांक मालगाड्यांच्या आस्ती निमती खंडीत दराबस्त मेळ्ळां. गरजागो, तोट, आस्त, वांटो कितेंच करिनासतना लाभलां. कित्याक ती मालगाडी आवय बापय आनी तांणी जें कितें दिलां साबारांक शर्तां विणें दिलां. कसलेंच कंडिशन्स, कसलेंच निर्बंधनां तांणी घालूं नात. कसलीच तांणी काडिल्ले ते कश्टांचो फळ घाम पिळन एकठांय केल्लें तांणी दिलां. तांणी कितेंच विबाड करूंक ना, विबाड करूंक सोडूंक ना, विबाड करूंक दिवंक ना. संवसारी वस्तू जबाबदारेन सांबाळून जियेतना संबंदाक तांणी महत्व दिल्लें. मागणें, रजार, आमोरी, तेर्स घरांत देखून सुकुल्ली ना. सुमया जेजून उंडें वांटल्या उपरांत, सकणांनी दादोशी केल्या उपरांत सांगिल्लें, उरिल्ले कुडके सकड तुमी एकठांय करा, कांय पाड करिनाकात. यूज अँड थ्रो संस्कृतींत आमची वडिलां कुटां म्हणल्या मेजार मोलादीक उंडे आसले परी. आमची वडिलां मोलादीक उंडे आसले परी. तांकां प्रायज जाली, ती न्हिदल्या कडेनच मुत्तात, गलीज करतात, लागीं वचोंक जायना, घाण येतात. देखून ती स्क्रॅप, वेस्ट, ती जडाई, पिडेस्त कासाक उपकारनात. देखून घरांत जागो ना. तांणी विंगडच रावूंक जाय.
आनी घरांत असल्यार एक जागो कोणशाक तांकां हिंसा एका रितीचें वळवळें तांकां इग्नोर करचें, तांची निर्लक्ष करचें हो आमचो स्वार्थाचो संकेत, अहंकाराचो गर्वाचो गुर्त, मानाचो गौरवाचो न्हय. आसरो दिल्ल्यांक आश्रम, आमकां आदार जाल्ल्यांक आज निराधार जावन तांकां सांडून लोटून भायर घालचें हो कुटुंबा स्पिरिता विरोध, मनशापणा विरोध, देवाच्या मोगा विरोध करचें, चवथ्या उपादेसा विरोध करचें एक पाताक. व्हडली माय, आब, मालगाडी, बेसांव आनी लिसांव म्हणटाना एक विशय आमी सदांच उगडासांत दवरचो. ती आमच्या कुटुंबांत, आमच्या जिवितांत युनिफायींग फॅक्टर्स, आमकां सांगाता दवरचीं मनशां. तांच्या भुरग्यां आनी नातरांतय कसलेंच फेवरेटिजम ती दाखयनात. पुतांची दुवेंची भुरगीं सकड एकच, एक पूत बरें करून पळोवंक पुरो आनी एकलो पूत बरें करून पळयनासतना जावंक पुरो, पूण पुतांची भुरग्यां विशयांत येता, नातरा विशयांत ती गजाल येताना ह्या आबाक व्हडली मांयक सकड एकच फेवरेटिजम म्हणलें ना, ती भेदभाव करिनात. आब, व्हडली मांय कुटुंबांत एकवट, मोग, समाधान हाडचें हातेरां जातात. बेसांव जावच्या, लिसांव शिकोवच्या हांकां सदांच मोगान, गौरवान रुणी जावन पळोवचें कर्तव्य आमचें. बेसांव आनी लिसांव जाल्ल्या मालगाड्यांक मोग दाखयनासतना तांची निर्लक्ष केल्यार, तांकां इग्नोर केल्यार, तांचो बेपारवो केल्यार, तांकां इन्सल्ट केल्यार आमी आमचेरच मालदिसांव मागून काणकेतेले हांव.